आज तुम्ही कश्टी येयल्ले आहा पिगरी फार्मात तुमी पाहणी केल्ले आसा लोकांचो एकच डिमांड आसलो की ह्या पिगरी फार्मांतल्यान न्हंयचें उदक जें आसा नॅचरल उदक किंवा तांकां वास येता हो तेंचो हें आसलो प्रॉब्लेम आसलो आनी तुमकां तेणी सांगलें आसा आनी आतां तुमी पळयले नंतर तुमी कितें कशें पळयतात ह्या हितून पहिली गोष्ट म्हणल्यार कितें आसा की तें इन्स्पेक्शन आसा म्हणून म्हाका खबर नासलेली। हांव दुसऱ्या कामाक गेल्लो खंयच्या आनी म्हाका मिटींग आसली हांगा काल्या म्हणटकीर सरपंचान फोन केलो आनी अशें इन्स्पेक्शन आसा बाकीचे ऑथॉरिटी येता आनी पयर जो पळय विशय जाल्लो ते विशयाचेर ते पिगरी पळोवपाक वयतले म्हणटकीर हांवें कितें सांगलें ताका ते थंय जर वयता जाल्यार म्हणलें हांव येयल्लोच आसा हांवूय येता। हांवें आतां इतल्याच कामाक लागून की म्हाकाय तें अशें नजरे सकयल घालूं जाय म्हाका पळोवपाक जाय ही गजाल कितें आसा ती। आतां जर आमी जर थंय समज जर गेले जायत न्ही भितर हांव सगळ्याक भोंवलो अजून थोडे ते कितें करता इन्स्पेक्शन चालू आहा तेंचें जाल्यार काही गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही ती सगळी वेस्ट पळय आसा ती डायरेक्ट म्हणटा ती कशी आसा ती नाल्याक वयता मागीर ह्या सायडीच्यान नाल्याक वयता तें पळयल्यार कळटा की ही गजाल जावप ती सामकीच चुकीची आनी तें सगळ्याक आरोग्याक एका तेका तें हानिकारक आसा हें म्हणजे निरीक्षण आसा। हो आतां हेल्थ ऑफिसर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड बाकी ऑथॉरिटी सगळे तेंचे कडेन तुमी रिपोर्ट मागला आतां सगळें जाल्लें ना तें कितें जालां पंचायतीन तांकां रिक्वेस्ट केला की तुमी येया आनी इन्स्पेक्शन करा म्हणून म्हणजे एक गजाल बरी केली पंचायतीन तांकां सगळ्यांक आपोवन की इन्स्पेक्शन करा म्हणून सांगलें न्ही आतां थोडेंशें बरें जातलें की ज्यो हायर ऑथॉरिटी आहा तांकां एक कितें जातलें की थंय वचून ती कंप्लेन जावचे पेक्षा हांगा इन्स्पेक्शन जालें पूण म्हाका कळ्ळें त्या म्हायती प्रमाणे कशें आसा की तेचे बाकीच्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही ते कन्स्ट्रक्शन्स मागीर लायसन्स पंचायतीच्या पावराक जे पळय आसा पळय न्ही तेका तेजे ते स्टे आसा म्हणून आतां ती स्टे बी आसा म्हणटा सगळें हें पळोवचें पडटलें मातशें नजरे सकयल घालचें पडटा सगळें पेपर आनी तेजे नंतर म्हाका दिसता तें कितें करपाक शक्य आसा पळय न्ही तें पळोवपाक सोंपें जातलें अशें म्हाका दिसता। हेजे पयलीं तुवें सांगलें की पेपर जे आसा ते तुमचे कडेन हाडा म्हणून तुमचे कडेन ते पेपर त्या टायमार पावल्ले पळय म्हाका पयर पळय एक हांगा हें जाल्लें कितें की सगळ्यांचें एकठांय जावन एक तेणी म्हणजे सगळे लोक एकठांय जावन तेणी एक मोर्चो असो काडलेलो तेजे आदले दीस राती कडेन म्हजे कडेन येयल्ले ते हांव एक सादारण तेंचे कडेन एक 45 मिनटां उलयलो जे कोण येयल्ले त्या लोकां कडेन आनी तांकां सांगलें की कितें आसा तें फायल बील घेवन येया ती मातशें पळोवया सगळें वेवस्थीत आनी त्या प्रमाणे कितें एक्शन घेवपाक जाता तें आमी घेवया अशे पद्दतीन तांकां हांवें तें गायड केल्लें पूण तेजे नंतर मागीर ते सकाळीं उठून तो इश्यू जालो मागीर बाकीच्यो गोश्टी खुबश्यो जाल्यो पूण त्यो तितूंतल्यान आमकां कशें आसा की पदराक कांय पडलें ना। आतां आमी कितें करचें पडटलें की हें कशे पद्दतीन आमी सोल्युशन काडटले हें करचें पडटलें आनी ही गोश्ट हांव सगळ्यांचे म्हणजे हायर ऑथॉरिटी आमचे कन्सर्न जे पळय मिनिस्टर्स मुख्यमंत्री हेजे नजरेक हाडटलो आनी हितूंतल्यान लोकांक मुक्त करपा जाय अशे पद्दतीची म्हाजें एक मत जाल्लें आसा तें पळय लोकांक